बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तां ह्या दिसाचे प्रणाम पाठयता आनी कार्मेलीत याजकांचे नावे कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज सद्या काळाच्या 32व्या हप्त्याचो शुक्रार. फ्रायडे ऑफ द 32nd वीक. आज आनी फाल्यां सांजुवांची पत्रां आमी नियाळटल्या. आज सांजुवांचें दुसरें पत्र आनी एक ल्हानशें पत्र नव्या तेस्तामेंतांतलें. कालच्या दिसा आमी पावलून बरयल्लें मोठवें पत्र नियाळ केलो, वय की न्ही? सान पावलून फिलेमोनाक बरयल्लें पत्र. आनी आज सांजुवांचें मोठवें पत्र. हांगासरी अध्याय 9 हांगा खाली 13 वळी, 13 सेंटेन्सेस. कालच्यांत 25 आसले, 25 आसले, हांगासर 13. आतां हांव वाचतां. सांजुवांच्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप, वळी 4 तावन 9 पर्यंत. विंचून काडलेले मानेस्तिनी, तुज्या भुरग्यां मदली थोडी बापान आमकां फरमायलेले परी सताचे वाटेन चलतात तें पळोवन म्हाका जाल्लो संतोश इतलो आनी तितलो न्ही. आनी आतां मानेस्तिनी, तुजे लागीं हांव करतां ती विनंती ही, आमी सोमेस्तांनी एकामेकाचो मोग करी जाय. हो कांय एक नवो उपादेश न्ही. बगार सुरवेर तावनूनचो आमकां दिल्लो उपादेश हो. मोग करचो म्हळ्यार देवाचे उपादेश पाळचे. तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय म्हूण तुमी सुरवेर तावनूनचो आयकल्लो उपादेश होच. जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो म्हूण वळखूंक इन्कार करतले साबार टक्की मनीस संवसारांत शिपडून गेल्यात. असल्यांकच टक्की आनी क्रिस्ताव विरोधी म्हणटात. तुमी काडटात ती मिनत निर्फळ जायनासतना कामाचो प्रतिफळ जोडिशें तुमी सत्रायेर आसजे. जो कोण क्रिस्ताचे शिकोवणेक सरी रावनासतना ताची गड उतोर्न वेता, ताचे थंय देव जियेना. पूण क्रिस्ताचे शिकोवणेक विश्वासी रावतले थंय बाप आनी पूत जियेता. देवाचें उतर हें देवाचे ओडुपकार. भोवन आनी भयणीनो, ह्या पत्रा विशयींत थोड्यो संगती आमी समजून घेतले जाल्यार आयचो नियाळ करूंक आमकां सुलाभ जातलें. पयल्या शतमानाचे अकरेक, म्हणजे सोडूने क्रिस्त शका 90 ह्या इस्वेंत एफेस शारांत ह्या पत्रान जल्म घेतलो म्हणून सडावत देवशास्त्री मानून घेतात. बायबला विशयींत स्टडी केल्ले समजतात की हे पत्र एफेसांत बरयल्लें म्हणून. ह्या पत्राक आनी जुवांच्या तिसऱ्या पत्राक जायतो लागशिल्लो संबंध आसा. फाल्यां सांजुवांचें तिसरें पत्र आमी नियाळटले.
आनी आईच्या पत्राक म्हणजे जुवांवच्या दुसऱ्या पत्राक आनी तिसऱ्या पत्राक लागशिल्लो संबंध आसा म्हूण ते म्हणटात. ह्या पत्रांनी वापरलेली भास, बरयल्ली रीत आनी विंचल्लीं उतरां एकामेकाक सारकीं ताळ पडटात. एक मालगड्यान तो मोग करतालो त्या दोगां विविंगड व्यक्तींक ही पत्रां बरयल्यांत. पळया, आईचें पत्र विंचून काडलेले मानेस्तिनीक म्हूण सांगलां. फाल्यांचें पत्र हांव यथार्थपणी मोग करतां त्या म्हज्या मोगाच्या गायुसाक हांवें मालगड्यान बरोवचें पत्र. आईचें पत्र एका मानेस्तिनीक आनी फाल्यांचें पत्र गायुसाक बरोवचें पत्र. पण हांगासर ह्या पत्रांत हांव जुवांव म्हूण तो सांगना. सांगलें ताणें ना. फाल्यांच्या पत्रांत जाल्यार तो म्हणटा पळया, हांव यथार्थपणी मोग करतां त्या म्हज्या मोगाच्या गायुसाक हांवें मालगड्यान बरोवचें पत्र. आईच्या पत्राच्या सुरवेर तो म्हणटा, विंचून काडलेले मानेस्तिनीक आनी तिच्या भुरग्यांक मालगड्यान बरोवचें पत्र. एल्डर, इंग्लिशांत एल्डर. हांवें जुवांवन बरोवचें पत्र म्हूण तो सांगना. तर हो मालगडो म्हळ्यार कोण? पवित्र पुस्तकांत ताका जुवांवचें पत्र म्हूण सांगलां, पूण त्या पत्रांतच तो सांगना. तर हो मालगडो म्हळ्यार कोण? हो मालगडो कोण म्हणलें आजुनी इत्यार्थ जावना. पवित्र सभेचें आढळतें पळयतल्या साबार वडिलां भितरलो एकलो जावंकी पुरो. आमी सा पावलोचें पत्र, तिताक बरयल्लें पत्र नियाळतना आमी समजून घेतलें की सा पावलो खंयसर गेलो, थंयसर ताच्या पयणार सांगाती आसल्यांक ताणें बिस्प जावन नेमलें आनी उपरांत तांच्या हाताखाल मालगड्यांक एल्डर्स, प्रेस्पिटर म्हूण ताणें नेमलें. वय की न्ही? आतां हांगासर मालगड्यान बरोवचें पत्र म्हणटाना तशें बिस्पाक आदार जावंक नेमलेल्या मालगड्यां पैकी एकलो ह्या पत्राचो बरयणार जावंक पुरो म्हणून चिंता. वा जुवांवच्या शिसां भितरलो एकलो जावंकी साध्य आसा. कशेंय जावं, हें पत्र पवित्र सभेचेर अधिकार चलयतल्या एकल्यान लिखलां. तें जुवांवनूच बरयलें म्हूण सांगूंक जायना. नांव जुवांव म्हूण आसा जाल्यार एकच जुवांवच्या शिसा भितरल्या एकल्यान बरयल्लें, वा इगर्ज मातेचें आढळतें पळयतल्या मालगड्यान बरयल्लें. क्रिस्तांव भावार्थ खरेपणी शिकोवचो अधिकार आनी धर्म प्रचाराक कामाक उर्बेस्त वावरडी विंचून काडचो अधिकार ताका आसा म्हणून हें पत्र वाचतना आमकां कळटा. हें पत्र वाचतना तें पत्र बरयल्ल्याक क्रिस्ताची सुवार्ता खरेपणी शिकोवचो अधिकार आनी धर्म प्रचाराक कामाक म्हणजे देवाचें उतर परगट करूंक उर्बेस्त वावरड्यांक विंचून काडचो अधिकार ताका आसा म्हूण कळटा. म्हणटना तो एकलो ऑर्डिनरी मनीस न्ही, बगार इगर्ज मातेचो मुखेली. देखून ह्या पत्राचो बरोवपी धर्मदूत जुवांवच्या पात्येनेच्या शिसा मदलो एकलो जावंक पुरो म्हूण साबारांची अभिप्राय. आतां ह्या पत्राचो बरयणार कोण म्हूण आमी समजून घेतलें. आतां हें पत्र कोणाक बरयल्लें? ह्या पत्राच्या सुरवेर अशें सांगलां, विंचून काडलेले मानेस्तिनीक आनी तिच्या भुरग्यांक बरोवचें पत्र म्हूण. विंचून काडलेले मानेस्तिनीक आनी तिच्या भुरग्यांक मालगड्यान बरोवचें पत्र. तरी पूण ह्या पत्रांत विवरसिल विशयी एका स्त्रियेक लक्ती जाल्ले न्ही. पत्राच्या सुरवेर कितें म्हणा,
एका मानेस्तिनीक एका स्त्रियेक बरोवचें पत्र म्हूण सांगलां. पूण पत्रांत विशय विंचतना थंय स्त्रियेक संबंध जाल्ले विशय कांय ना. स्त्रियांक संबंध जाल्ले म्हणून विशय असतात न्ही ते कांय ना. एक क्रिस्तांव समाजाक लक्ती जाल्ले तसले म्हणून दिसतात. स्त्रियेकच म्हणून सपरेट कांय तातूंत बरोवना. म्हणटना ते एका क्रिस्ती समाजाक लक्ती जाल्ले विशय. देखून ती मानेस्तीन धाकट्या आसियांतली पवित्र सभा म्हणून आमी समजता. सो हांगा मानेस्तीन म्हळ्यार एकली स्त्री न्ही, बगार धाकट्या आसियांतली पवित्र सभा. जायत गे इतलो ह्या पत्राचो विवर वा बॅकग्राऊंड नॉलेज. आता आमी आज वाचल्या वाचपाक येवया. जो हांव कितें म्हणलो, आमी एकामेकाचो मोग करया. लेट अस लव वन अनदर. आमी सोमेस्तांनी एकामेकाचो मोग करी जाय हाच्या वाचपांतले. ह्या पत्राचो बरयणार आमी जुआंव म्हूण समजून घेवया. म्हणटा की आमकां हर एकल्याक मोग करूंक आपयला. तो ताकाय तातूंत कुडचिता. तो म्हणना तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हणून. बगार कितें म्हणलो, आमी सोमेस्तांनी एकामेकाचो मोग करीचे. आनी खंडीत जावन उतरांच्या की कोरण्यो चड उलयतात. वय की न्ही, ऑडियोच्या की व्हिडिओक डिमांड चड. चिंत्या एक क्रिकेट मॅच आसा जाल्यार ते रेडिओर ताची कमेंट्री आयकोंक जाता आनी टीव्हीर तें पळोवंक जाता. चिंत्या आतां एक टीव्ही आनी एक रेडिओ तुमचे मुखार दवरलो जाल्यार तुमी खंयच्याक विंचतात? खंडीत जावन टीव्हीक. कित्याक स्टेडियमार असलोच अनुभव थंयसर मेळटा. कित्याक जें कितें स्टेडियमान घडटा तें हांगासर डिरेक्ट पळोवंक जाता, पूण रेडिओर आयकोंक मात्र. तशेंच मोग केवल उतरांनी मात्र न्ही, बगार करण्यांनी. आनी करण्यांनी केल्लो मोग चड परिणामकारी. आय लव यू म्हूण सांगल्यार पावना, पूण एक्चुअली लव करीचे, मोग कर्ण दाखयचे. आता ह्या पत्रांत सांजो हांव कितें सांगूंक आशेता ते म्हणटात पळया, जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो म्हूण वळखूंक इन्कार करतले 7% मनीस संवसारांत शिंपडून गेल्यात. त्या कालार भावार्थ्या मदें एक समस्या आसलो, एक डाऊट आसलें. कसलें डाऊट? जेजू निजाकी मनीस गी वा तो मनशां बरी ऍक्ट करतालो? जेजू देवाचो पूत न्ही गी, देवान मनीस जावंक साध्य आसा गी, वा जस्ट तो ऍक्ट करतालो? पळया, ड्रामा वेळार चेडो चेडून जाता, चेडून चेडो जाता. ड्रामा वेळार मात्र स्टेजीर ऍक्ट करचें, नटन करचें, मास्क घालचें. तशें थोडे म्हणाले, ना, जेजू नीज मनीस जावंक साध्य ना. तो देव कशें नीज मनीस जावचो? तो बेश्टें एक रूप घेवन आयिल्लो, अवतार घेवन आयिल्लो, आनी ताचें काम जाल्लेंच तो गेलो. ना, उरले म्हणाले, ना, तो निजाकी मनीस जालो म्हणून. हो एक समस्या, आनी तेंचो तो आयच्या
पत्रांत म्हणटा पळया, जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो म्हूण वळखोंक इन्कार करतले साबार जण आसात. आनी असल्यांकच ठक्की म्हणजे फडकिरे आनी क्रिस्ता विरोधी म्हणटात, अँटी क्रायस्ट. जे कोण जेजू मनीस जालो म्हूण फातयेनात की ते क्रिस्ता विरोधी. क्रिस्ता विरोधी. भाऊ नी बहिणीनो, या एका दुभावामध्ये जेजू मनीस जाल्लो मिस्तेर ते अर्थ करूंक सुकले. देवान मनशाचो इतलो मोग केलो की ताचे एकल्याच पुताक ताणें धाडलो, न्हय ड्रामा करूंक, न्हय एक्ट करूंक, बगार नीज मनीस जावंक, आमचे बरेच मांस आनी रगत घेवंक. हाड आनी मांसाचो देव, हाड आनी मांसाचो मनीस तो जालो. आमच्या सर्व गतींत ताका एक जावंक जाय आसलें, पातक मात्र सोडून. कित्याक म्हळ्यार आमची अस्कत काय कितें, आमचें उणेपण कितें ताका समजून घेवयेत, मात्र न्ही आमचे सांगता सदांच सासयेत. कॅन्सराची दूख कितें म्हणून कॅन्सर पिडा लागल्याक मात्र कळटा सोडून म्हाका ताचे सांगता बसून, ताचे सांगता उलोवन वा कॅन्सरा विशयंत बूक वाचून ती दूख कितें म्हणून अनुभव करूंक जायना. हय की न्ही? ती दूख अनुभव करतल्याक मात्र कळटा. आमी दान दूख जाताना म्हणटा पळया, या बाई कली दूख, असली दूख दुसरी आसची ना म्हणून. फाल्या तेंच कांय पोटान दूख असल्यार तो मनीस म्हणटा, खोली पोटान दूख सायबा, असली दूख दुसरी आसची ना. आनी परवां किडनी एपेंडिक्स जावन थंय दूख सुरू जालें जाल्यार एपेंडिक्साची दूख कसली सायबा, तसली दूख दुसरी आसची ना म्हणून. म्हणजे ती दूख अनुभव करतना मात्र कळटा ती दूख कितें गे म्हणून. तशेंच हांगा देव मनीस जाला म्हणटना मनशाची स्थितीगती कितें म्हूण ताका संपूर्ण कळीत जाता. तर आतां आर्ग्युमेंट हें की देवान मनशाचो इतलो मोग केलो आनी त्या मोगा पासून तो मनीस जालो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक आसा. केवल उतरांनी मात्र न्ही, करण्यांनी. पळया, देवान मनशाचो मोग केलो मनीस जावचे मुखांत. ताका केवल तें सर्गार रावन म्हण येतातले, हांव तुमचो मोग करता, हांव तुमचो देव ना. ताका करी येत आसलें, ताका सांग येत आसलें ना, हांव तुमचो मोग करता म्हूण कितें म्हूण ताणें मनीस जावन दाखोवन दिलें. त्या देखून आतां म्हणटा आमी त्याच देवा भाशेन एकामेकाचो मोग करचो. मोग करचो उतरांनी मात्र न्ही, करण्यांनी सयती. करण्यांनी सयती. त्या देखून म्हाका भाऊ आनी भयणीनो, रेतीरेंत भक्तीपणान भाग घेवन घरा येवन पिडेस्त गोवाची वा पिडेस्त बायलेची साकरी करिना जाल्यार तो मोग न्ही. घरच्यो जबाबदारी तावन चुकोवन घेवचे खातीर हर एका दिसा म्हणले परी नोवेनाक वेताय जाल्यार कित्याक म्हळ्यार आतां हप्त्यांत हर एका दिसा नोवेन आसा आनी हर एक फिरगजे आतां 500 जावन येते आसात. आज हांगा फाल्यां थंय परवां आनी कडेन म्हणून तूं नासताय जाल्यार आनी घरच्यो जबाबदारी पाळी नाय जाल्यार तें देवासाव न्ही, तो देवाचो मोग न्ही. खंयच्या मिसाक वचून येता तुका मागीर शिकयता बूद म्हूण सांगताय जाल्यार ते मीस तुजो मोग देवा थंय व्यक्त करूंक जायना. त्या देखून आमचो मोग हेरां थंय दाखोवचो देवा थंय आमकां आसच्या मोगाचें प्रतिफलन. आमी देवाचो कितलो मोग करता म्हणून आमी हेरांक दाखोवच्या मोगांत आटापून आसा.
त्या देखून तो मोग केवळ उतरांचो मात्र न्ही करण्याचोय जायचे आनी अशें केल्यार मुगाळ भोवन बिण्णो बरयणार म्हणटा पळया, क्रिस्ताचे शिकवणेक विश्वासी रावतले थंय बाप आनी पूत जियेता. एखाद्या वेळा जियेना जाल्यार तो म्हणटा देव ताचे थंय जियेना. सिंपल. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आज मागण्यांत देवाचो आदार मागया. कोणाक हांवें न्ही मात्र उतरांनी बगर करण्यांनी मोग दाखोवंक जाय. दाखोवन दी जेजू. आयच्या दिसा कोणाक हांवें कॉन्क्रीट रितीन मोग दाखोवन दिवंक जाय. दाखय जेजू. पवित्र आत्म्याचो आदार मागया तो मोग दाखोवंक. तो मोग स्वार्थी जाय नजो, तो मोग बोगणांचो जाय नजो, तो मोग कुडीचो जाय नजो, बगार नीज निस्वार्थी मोग. तर जो हांव सांगलेले बरी एकामेकाचो मोग करूंक मुखार सरयांगी. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवाचें उतर पाळचे मुखांतर कसलीं बेसांवां आसात म्हणून अपुरबायेच्या रितीन वर्णिता. सर्वेस्पराचे नियमशास्त्र पाळतात ती करीनच बागी म्हूण किर्तनाचे श्लोक म्हणटा. तर कसलें बेसांव कसलें बागीपण आसा म्हणून किर्तनाच्या उरल्या वळींनी आमकां वाचूंक मेळटा. तर देवाचें उतर सदांच आमच्या जिवितांत पाळच्याक आदार मागोवन आमी हें किर्तन आतां सांगता मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचे नियमशास्त्र पाळतात ती करीस बागी. सर्वेस्पराचे नियमशास्त्र पाळतात ती करीस बागी. कथावीण जिणयेन सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र पाळतात ती बागी. ताची नियमां विश्वासान पाळून सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती सुभागी. सर्वेस्पराचे नियमशास्त्र पाळतात ती करीस बागी. सगळ्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसा. तुज्या उपादेसांतावन पयस सरूंक म्हाका सोडिनाका. तुजेर पाताक करिना जावं. तुजें उतर म्हज्या काळजांत हांवें रोंबोवन धरलां. सर्वेस्पराचे नियमशास्त्र पाळतात ती करीस बागी. तुज्या साकरांक दया दाखय. तेन्ना जिवंत आसून तुजें उतर हांव पाळटलो. म्हजे दोळे उगड. तेन्ना तुज्या धर्मशास्त्राची अद्भुतां हांव नियाळटलो. सर्वेस्पराचे नियमशास्त्र पाळतात ती करीस बागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, येवच्या वर्साची कार्मेल प्रेरण बायबल डायरी येदोळूच मोकळीक जाल्या. जे कोणी पेज स्पॉन्सर केल्या तुमकां आमी ते ह्या दिसांनी धाडटे आसा. थोड्यांक येदोळूच पावल्या. इंग्लीश डायरी आनी थोड्याच दिसांनी येता. त्या देखून जे कोणी इंग्लीश जे कोणी कोंकणी अशें मिक्स स्पॉन्सर केल्ले आसा तुमकां ती इंग्लीश आयिल्ले उपरांत आमी धाडटा. तुमकां पोस्टर बायबल डायरी हाडूंक जाय जाल्यार तुमकां खासगी वापरच्याक मात्र न्ही हेरांक गिफ्ट दिवच्या. कित्याक ह्या दिसांनी काजारां रोसू करार म्हूण अशे जायतीं कार्यक्रम आसात आनी असल्या संदर्भार तुमकां गिफ्ट दिवंक जाय. मात्र न्ही क्रिसमस आयलें, नवें वर्स आयलें, ह्या संदर्भार कुसवार वांटना कुसवाराच्या वाटलें ती एक बायबल डायरी गेल्यार कुसवार थोड्या दिवसांनी खावन मुग्धोन वयतलो. पूण बायबल डायरी सगळे वर्स तुमचो उडास तांकां हाडटलो. अशें बायबल डायरी गिफ्ट दिवंक जाय वा वर्साच्या मिसा वेळार म्हयन्याच्या मिसा वेळार रेजिस्त्रे बदलाक कांय अशें उरचें तसलें गिफ्ट दिवंक जाय. तुमी आमकां संपर्क करा. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब विजय डिकॉस्टा हांकां आमचे दिनवास आनी जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर लॉरेन्स टिकुन्ना,
सिस्टर मेरी फ्रांसिस दोगांय कर्मेलीत, अपोलिन रस्किना बज्जोडी मंगळूर तावन, एस्ट्रेला डायस मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया तावन, डेविड राज ट्रिक्ची तावन, फेलिक्स सेरावो पिलार शिरवा तावन, सॅम्युअल रिक्सन डिसोजा कुलशिकर आता बॅरिन तावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. ते सांगता फ्रांसिस आनी प्रिसिल्ला काद्री मंगळूर तावन काजर सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. आनी त्या सांगता देवदीन बाल्तजार डिसोजा मूड बेळ्ळे तावन देवदीन जाल्ले हाका सर्वीस पर देव सस्नीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. परत सांगता 9481263229. देव बरें करूं.